अध्यक्ष वाल्मिकी नायक आणि आमदार क्रूज सिल्वा हांच्या वांगडा आप उमेदवार गीतेश नायक हांणी श्री जरेश्वर देवळात आशीर्वाद मागून पोंडाची मोहीम सोंपयली. आमच्या कॅम्पेनिंग बरे भशेन जावचो म्हणून तो देवान आमकां साथ दिलो आनी आमच्या सांदेरी मातेन तशेंच आमचे नाटेश्वरान तशेंच आमचे जे हांगसरले ग्रामीण देवता आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी आमकां आशिर्वाद दिलो. त्याच प्रमाणे आमच्या फोंडेकारांनी आमकां बरी साथ दिली. त्या खातीर हांव सगळ्यांचे देव बरें करूं मागतां आनी ह्यान फुडें हांव तुमच्या त्याच भशेन काम करून तुमच्या फोंडेकारांक लागून बरें काम करून दाखयतलों. आयज आमी जरेश्वराच्या दर्शनाक आयिल्ले आसा. ते जरेश्वराचें दर्शन घेवन आमी हें कॅम्पेन आमचो स्टार्ट केल्लो आनी आयज हांगसर आमी तो सोंपिल्लो आसा. आयज सगळ्या देवांचो आमकां आशिर्वाद मेळिल्लो आसा. तशेंच आमकां फोंडेकारांनी बरो प्रतिसाद दिलो. पूण हांव एक सांगूंक सोदतां की ज्या ज्या घरांनी आमी पावले ना, कारण आमचे कडेन टायम भरपूर लिमिटेड आशिल्लो आनी कमी पडलो टायम आमकां. ज्या ज्या घरांनी आमी पावना तांकां हांव हात जोडून तेंचे कडेन विनंती करतां की ताणें म्हाजें वायटपण धरचें न्हू आनी तेंच्यांनी म्हाका प्रतिसाद दिवचो आनी ह्यान फुडें सुद्दां आमकां तेंची सेवा करपाक दिवची.